मॅडम थँक्यू आयज आमकडे उलोवपाक आमी जाणा तुमी बायलांक लावन गोंयच्या बायलांक लावन खुबशे पावटी उलयला आयज आमी तुमकां विचारूंक सोदता जे स्किमी जे गव्हर्मेंटान तांकां अवेलेबल करून दिल्या ज्या भाशेन तांकां सशक्त करपाक तांकां आदार दिवपाक तुमकां कितें दिसता कशा भाशेन ते हेल्प जाता? बायलांक फटयतात एमएलए हे फक्त अक्षरशः बायलांक फटयता. सगळ्यान पयलीं हांव विचारता बायलांक सशक्त करपाक बायलांक कितें म्हारगाय जाल्या ती कमी करपाक लागून लास्ट टायमार तेंच्यांनी आमकां 3 सिलिंडर दिता म्हटलेले. खंय आहा ते 3 सिलिंडर? सगळ्यान पयलीं ते सांग. सिलिंडर आसा कोणाक पावल्या? 16,000 लिटर तेंच्यांनी आमकां उदक फ्री दिता म्हटलेले. खंय आहा ते उदक आसा? वयल्यान कोणें तरी 4 मिटर घेतल्या म्हणून सगळ्या लोकांचे पाड घालून दवरले. सगळ्याच लोकांक दिवंक तर नाच उदक. लोकांक अरे 16,000 लिटर तेंचें उदक आसा जाल्यार हे जी व्हडली व्हडली 2,500 3,000 बिलां कशीं येता? तुमचे फ्री मरे म्हणजे एक मनीस घरान आसलो जाल्यार सुद्दां ताका 2,500-3,000 बील म्हजे कडेन प्रूफ आहा. आमकां अशीं बिलां हाडप. थोड्याच लोकांक तुमी तुमचे कोण आसा पळय जे कमवता भरपूर तांकां तुमी झिरो करून दिल्या आनी गरीब लोकांक तुमी पाड घालून दवरल्या. खंय तुमी बरें केलां. आतां पळया बायलांक सशक्त करपाक हेंच्यांनी योजनाचो उतू येयला. खतखतल्या शिताक जसो खतखतो येता पळय उदकाक बिदकाक तसो हेंची आतां योजना बरी खतखत्ता सगळी. इलेक्शन येयला न्हू 27 म्हणून ही सगळी योजना पळय आसा सगळे 27 इलेक्शन येयलें ताका लागून जर अजिबात येना. आतां तेणें सांगलें बायलांक 50% बशीन हें करता म्हणून कितें 50% बायलांक 50% तिकीट तेमचें कमी करता म्हणजे 100 रुपया आसा जाल्यार 50 रुपया म्हणून हें अशें सांगता. अरे कर्नाटकाक अख्ख्या कर्नाटकाक भोंवले जाल्यार फ्री बायलां ती आधार कार्ड दाखयता भोंवता तांकां कापासता. तुका कापासतात ना? तुका कापासतात ना? करूंक जायना? बरें ती फटींग ती योजना पळय फुस्स जावपाची ती आनी कांय ना. दुसरें आतां तेणें सांगलें विधवा बायलांक 4-4 हजार दिता म्हणून. 2,500 धड दिवंक ना तुवें आनी जेका 2,500 कंटिन्यू पावले तेंचे 500 हजार तुवें काडून घेतले. विचार जाल्यार ना तुमकां चड पावले म्हणून. आतां आनी बसोन सांगता तो कितें म्हणून आपूण ते पळय कोणाचे कट केले ते सगळे घालून आपूण सगळे दितलो म्हणून. कित्याक ही सगळी योजना इतलो खतखतो कित्याक येयला गव्हर्मेंटाक? इतलो खतखतो गव्हर्मेंटाक येयला हेचें कारण आसा 27चें इलेक्शन. प्रत्येक फावटी ते बायलांक फटोवपाकूच येता आनी ही बायलां भोंवता हेंच्या फाटल्यान आरती काडूंक आनी हांकां फुलां घालपाक. घोवाक काय आरती करिना ना फुलां केन्ना मारिना. हेंच्यांनी आपयलें की धांवता कित्याक की फुडें फावटी आमकां केन्ना हो सरकार उपयोग पडटलो आनी आमकां कितें दितलो म्हणून आमच्या भुरग्या बाळांचें बरें करतलो म्हणून. पण हेंच्यांनी बायलांक पिशान काडल्या. वुमन कमिशन आसा तेंचे पाड पडला. CWC आहा तेंचे पाड पडला. बायलांचे कितें आसा तेंचे सगळ्यांचे पाड घालून दवरला. सिनियर सिटीजन कितले फावटी बँकेनी वयता आनी रोडोन भायर येता. आमकां पयशे आजूय येवंक ना गो बाय अशें सांगता आमकां दळदळी. दुख्ख दिसता आमकां. हांव व्हडले बिजनसमॅन ना तांकां एक दिवपाक चपट करून 1,000-2,000 रुपया पण तुमचे कडेन कत्ता दिया मरे. तुमच्या भाटाबेसा हे करून तुमी दिना. तुमी तुमचे भाटाबेसा विकून दिना काय ना. सरकारान तुमकां पगार आसा तो तुमी बरो टायम टू टायम तुमी सेक्रेटरीक सांगून तुमचे ते घेता मरे तुमी. तुमकां घेयना तुमी. लोकांक पावपाक तुमकां दुख्ख कितें जाता? खुर्चेर कोणाचे बसल्या तुमी? लोकांनी दिला म्हणून तुमी खुर्चेर बसल्या. नाल्यार तुमची लायकी आसा त्या खुर्चेर बसपाचे? हय लायकी तरी आहा? सगळे मेले 41 काय ना. भाशणां मात्र येदी व्हडली. सगळ्यांक उतू येयला आतां खतखतो सगळ्यांक. सगळे पॉलिटिक्स लोक आहा पळय तांकां खतखतो येयला हांकां 27च्या इलेक्शनाचो. म्हणून ही आश्वासनां ही बंडलबाज ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो स्किमी हे सगळे भायर सरल्या पळय बिकॉज ऑफ दॅट. कळ्ळें तुमकां न्ही? मॅडम तुमी म्हणटा ते सामकें सगळें सामकें पूण फायदो जाता आसतलो न्हू कित्याक पयशे आमच्या एक्सचेकराचो स्पेंड जाता ह्या स्किमीक लागून. बरोबर आहा तूं उलयलो बरोबर. तूं तिजोरींतले पयशे कमी जाता. कोणाक जाता तर ती जाणटी नेणटी बायलां रडटा कित्याक? पावोंक जाय ताका तुमी पावयना. एखादो मनीस येयलो तुमचे कडेन पेपर तेजे सारके ना जाल्यार आमदाराक तिणी सपोर्ट करूंक ना तेज्या भुरग्यांक सपोर्ट करूंक ना म्हणून तिजें काम बंद दवरपाचें तुमचे कार्यकर्ते सांगता. ते जगार भोंवतले आनी सांगतले तुमी ते आयकता. तुमचे कान आहा ढील. तुमी हें काडटा तिडक काडटा. तेणें आमकां काम करूं ना. ती अशी उलयली ती तशी उलयली. तेज्या चेड्यान आमच्या विरुद्ध काम केलां. तो अमक्याच्या पार्टीच्या मिटिंगेक आसलेलो. ही सगळी नाटकां चलता मरे तुमची.
कळना तुम्ही करता कितें ते आनी तुम्ही पावयले म्हणटा तितून इतको पयसो तुम्ही येदेशो प्रोग्राम करता येदो असो कोठ्यांनी पयशे दाखयता तुम्ही आनी लोकांक दिवपाक जाता नाका जाल्यार तुम्ही कॅसिनोचो पयसो आमी तांकां कित्याक एक्सटेंशन दिला म्हणटा तेंचो पयसो आमी बायलांक बिलांक हेजे दिवचो पडटा म्हणून आमी तांकां दिला म्हणटा पूण खंय पावयता तुमी तुमचे कडेन बेगा पावता आज्जेचो बटवो दिसता तुमचे कडेन पावता खंयच काम तुमचें बरें जायना पण लोकांनी आतां कितें करपाचें कित्याक तांकां तो पयशे मेळना तांकां डिले जाता तुमी म्हणटा आतां तुमी हे एलिगेशन घातलें वेलफेअर जे आहा सोशल वेलफेअर ते तांकां पावना डायरेक्टली तेणी पावचें पडटा तेंकडेन खंय आतां एक्टिविस्टान सगळे कडेन वचपाचें नाजाल्यार कोणें कित्याक एक्टिविस्टान सगळे कडेन आसपाचें जे कार्यकर्ते पार्टीक काम करता ते कितें न्हिदल्या फक्त इलेक्शना फुडें जागे जाता अशी खंयच्या कमिटीक घालूंक जाय खंयचे हे घालूंक जाय ते घालूंक जाय सगळे घालून घेतात मरे मागीर ह्या लोकांचे बारीक बारीक कित्याक करिना म्हाका तूं सांग कित्याक लोकांक त्रास करता हांव जर तेंच्या पार्टीक लागून जर कितें उलयलें न्हू म्हाका सगळे मानार करतात म्हाका दिना हांवें एक नळो सुद्दां भरतलो न्हू सोमती कंप्लेन येता सोमती कंप्लेन अशे खुबशे हेंच्या भितर खतखता हेंच्याच भितर खुबशे खतखता हे लोक न्हू दाखोवपाचे दात हेंचे एक आनी चावपाचे दात एक हे आतां पळय उकाळो येयला हो खतखतो येयला हे फक्त इलेक्शनाक उरता मागीर असो जावपाचो फूस फूस आनी फूस थँक्यू सो मच मॅडम उलयलें म्हणून